जेजूच्या कोश्टांचो इतिहास आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताच्या कोश्टांनी आमी भागीदार जावंक चड गरजेचें. स्तोरे हो तुजो पूत ही तुजी आवय. देव मंदिर मोडून उडयताय आणि 3 दिसांनी नव्यान बांधताय तो तूं मरण. तूं देवाचो पूत जाल्यार तुकाच निवार आनी कुर्सावेलो देव आता. हांव देवाचो पूत म्हणटालो पळय हो देव तेका सोडोवंक येता जाल्यार दुसऱ्याक सोडयले हाणे हाचे लागीं आपणाकूच सोडोवंक जायना. एली एली लामा सबक्तानी. हो एलिच्या गुलामात तो असो दिसता. म्हाका थान लागल्या. तो इस्रायलाचो राजाकूय तर ताका आतां कुर्सावेलो देंवू दी आनी तेन्ना आमी ताचेर भावार्दो तेल्यो. बाबा तांकां बोगूस कित्याक ते नकळोन ते कितें करतात ते. बाबा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मा. सगळे संपातले. मरण बोगले हात विस्तारू हावे मोचे मोगाचे दान मोचे तुमचे पासो पेटोयले कुर्साचे मरण बोगले हात विस्तारू हावे मोचे मोगाचे दान मोचे तुमचे पासो पेटोयले. आमी सगलीं पातकी आनी ह्या पातकांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर जेजू सगळ्यां पासत एकाच बारा कुर्सार मेलो आनी आमकां सोडवण दिली. जेजू वरवीं देवान आमचो मोग केलो. देवाक आमच्या मोगाळ बापाक आमी दिनवासुया. मन आनी काळीज बदलुया बरेशे कुमसार करूया जिवीत आमचे नवसोर्या जेजूची गोवाय सांगुया.